काणकोणाक खुबश्यो लोकांच्यो किडनी वतात किंवा किडनी पेशंट आसा ते 60% आसात आनी ताका लागून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान डायलिसीस करपाक खूब जाण येतात पूण लिफ्टाची परिस्थिती बिकट आशिल्ल्या कारणान लोकांक शिडींतल्यान वयर वचचें पडटा आनी सकयल वचचें पडटा। आयज अशेंच जालें की गुरू बांदेकर हाणें म्हाका फोन केलो की आपूण डायलिसीस करपाक आयिल्लो आनी वयर वचपाक आपल्याक नाका शेवटाक परत सकयल येवपाकूय प्रॉब्लम जाता। लिफ्ट जवळ जवळ 15 दीस जाले काम करना म्हूण। हें काणकोणचें हॉस्पिटल श्री विजय पै खोत हाणें त्या टायमार बरें सगळें सुंदर अशें आनीक बरें बांदिल्लें पूण ताजे नंतर विजय पै खोत आमचे आमदार ना जाले आनी ते नाशिल्ल्या कारणान ह्या हॉस्पिटलाचें इल्लें दुर्लक्ष जावपाक लागलें। खरें म्हणटा जाल्यार ताणें आपल्या लागून येवपाक हें हॉस्पिटल बांदलें नाशिल्लें तर काणकोणचे जे पेशंट आसात ते काणकोण आयले, काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान GMC वताले ते वचची न्ही आनी फक्त तांकां काणकोणाक ट्रिटमेंट जावचो अशी तांची खूब इच्छा आशिल्ली आनी ताका लागून ताणें जेन्ना हॉस्पिटल बांदलें आनी तेन्नाच तांचे आमदारकी गेल्ल्या कारणान हें अशेंच उरलें आनी विजय पै खोतान बांदिल्लें म्हूण हांगा लोकांक पेशंटाक एक नमुन्यान टॉर्चर केल्लें वता कारण प्रत्येक जो पेशंट येता तो विजयाचें नांव घेता आनी हें कोणाक तरी नाका म्हूण। खरें म्हणटा जाल्यार विजय पै खोतान हें बांदलें पूण विजय पै खोत हांगा केन्नाच येना कारण ते मोठे मनीस आशिल्ल्या कारणान प्रायवेट हॉस्पिटलां वतात आनी हांगा येतात ते गरीब आनी गरजू लोक आसात ते येतात आनी हांगा येतरीक हांगा खुबशे प्रॉब्लम एम्बुलन्स आसा केन्ना केन्ना ड्रायव्हर उरना केन्ना केन्ना डॉक्टर एवेलेबल उरनात आनी दुश्काळांत 13 म्हयनो म्हूण जें लिफ्ट आसा ह्या लिफ्टाची परिस्थिती डे बाय डे वायट जायत आसा। 2030 म्हळ्यार काणकोण खंय नंबर 1 जातलें। आतां वयल्यान सकयल नंबर 1 जातलें काय सकयल्यान वयर नंबर 1 जातलें असो म्हूण लोकांक मोठो प्रश्न पडला कारण आयज काणकोणकारांक वाली कोण ना। प्रत्येक मनीस बिजी आसा आनी प्रत्येक मनीस आपली कशी पोट भरतलो, आपूण कसो करोडपती जातलो, आपूण कसो नंबर 1 जातलो ह्या कामा खातीर घुस्पल आसल्या कारणान काणकोणकारांचेर भरपूर दुर्लक्ष जालां अशें आतां लोक उलयतात। परत इलेक्शनाक जी काही कॅन्डिडेट उबे राविल्ले काही कॅन्डिडेट पडले तांचें खंय तरी मंथन चल्लां की आमचो कॅन्डिडेट कित्याक पडलो म्हूण। खरें म्हणटा जाल्यार तांणी ग्रावंड फिल्डार येवन पळोवपाची खूब गरज आसा, हॉस्पिटलान येवन पळोवपाची गरज आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसांनी येवन पळोवपाची गरज आसा। आयज काणकोणाक खंय तरी IIT, NIT, फिल्म सिटी सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात पूण जे प्रोजेक्ट पयलेच्या आमदारांनी बांदिल्ले ते बरें करून दवरया, सांबाळून दवरया म्हूण एकट्याय आमदाराक किंवा एकट्याय पॉलिटिशियनाक दिसना। हाका लागून काणकोणकारांनी खेद केला, व्यक्त केला। त्याच बरोबर काणकोणकार मागतात की जातले बेगीन हें लिफ्ट सारकें करचें, जे काणकोणाक डॉक्टर ना ते डॉक्टर हाडचे, एम्बुलन्सीचे काही ड्रायव्हर आयल्यार येतात तांचेर खंय तरी कारवाय करची आनी लोकांक राहत दिवची अशें लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।